नांव विश्वेश नायक. सगळें चालू आसा म्हजें नांव विश्वेश नायक, रेव्होल्युशनरी मेंबर हांव. आनी काल एक व्हिडियो व्हायरल जाल्लो हांगा रातचो. आमकां तो देडाक कळ्ळो. त्या लागून आमी आयज हांगा मुद्दम पोलीस स्टेशनार आयिल्ले, जेणे करून आमकां कळचें की सारको हो भुरगो कोण काय म्हणून. पूण तुवें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा म्हणून सांगलें आनी आमी एक रिक्वेस्ट केली पी की इन्वेस्टिगेशन जाता तें तें हितूनच्यान सारकें हितून जातलें, कित्याक आमचे आमचे जे भुरगे आसा रेव्होल्युशनरी गोवन, ते केन्नाच अजून पर्यंत, आमकां आतां 4 वर्सां जालीं संघटनेक, अजून पर्यंत खंयचेच खंयच्याच हेका वायलंटाक आमी इनवॉल्व ना भुरगे. आनी हो जो काल भुरगो व्हिडियो व्हायरल जालो, तो खूब कडेन असो व्हायरल जालो व्हिडियो आनी तितून दाखयलो तो आरजी आरजी करतालो म्हणून. आमी एक्झॅक्टली पी एफ जाली कितें, तो रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणटा काय हें म्हणटा, तो म्हणपालो आमी अजून भायर घालपाक शकना. आनी तेणें सांगलां हांगा क्लीन इन्वेस्टिगेशन जातलें म्हणून साहेबान सांगलां आमकां. आनी आमी जे जे इतके जाणां आतां व्हायरल जाल्ले, तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता की तुमी जर दोन सायडच्यान दाखयलें, कित्याक आयज तांच्यांनी काल तो व्हिडियो व्हायरल जालो, तो खूब कडेन खूब कडेन हें जाल्लो आसा. आनी आमी कितके फावटी जेन्ना जेन्ना आमचे जे व्हडले व्हडले मिटींग जाताले, आमी 10-10 हजार लोकां फुड्यान सांगलेलें आसा की आमचे आमी फक्त पेन आनी पेपरान बिलीव करता म्हणून. पेन आनी पेपरान तेच हितूनच्यान आमी वयता. आमचे आमचे कडेन कितकेशे भुरगे आसा ते जे आयज आमी येदो व्हडलें ऑर्गनायजेशन आसा, ते ते तितूनच्यान वयता. आमी आरटीआय माध्यम यूज करता. आमी हें करून आयज आयज इतकेशे आमी हें केल्ले आसा. आयज आमचे भुरगे तुमी पळयता आसतले, ते जे ड्रेसान आसा ते कितकेशे कामां करता, ते कोवीड वॉरियर जावन कामां करता. इतके कडेन वेगवेगळे पीएचसीन ते काम करता. आरजी बिलॉंग करता काय ना? तेकाच लागून तो आरजीत खंयच ना, आरजीन खंयच ना. तुमी खंयचे तुमचे कडेन आसतले फुटेज. तश्योच आमचे आमचे चार पांच सुद्दां हांगा मेंबर जर आसा हांगा जाल्यार आमच्या वांगडा सीआयडी आसता, तेवूय तेंचे कडेन फुटेज आसतली. ते तुमी मुद्दम पळोवपाक लावचे. आतां तुमी खंय तरी पळयचे, आमचे इतके व्हिडिओ व्हायरल जाता, तितून तो भुरगो खंयच आमकां मेळना, खंयचेच हितून तो ना. आमच्या वांगडा आमचे एक्टीव व्हॉलंटियर लिस्टान ना तो. काल हांवें आमचो मेंबरशिपूय चॅक केली जेन्ना रातभर 3 आंक आमी रातचे न्हिदले काल आनी तेन्ना मेंबरशिपूय चॅक केली, तितून तो खंयच ना. आता आता तुमचें जेन्ना नांव तेणें पिड्ड्यार केलां पळय, तेन्ना तुमी ते कोर्टान बिर्टान बी कितें ताका तेजेर घालतले? आमचें नांव पिड्ड्यार तेणें आरजी म्हणलां. आरजी आतां कितेंय जावपाक शकता, राहुल गांधी जावंक शकता. तेच खातीर आमी तेणी स्पश्ट मेन्शन केल्लें आसा, आमी गोंयकारां लागून पोगो पोगो म्हणून कितें तरी. रेव्होल्युशनरी गोवन म्हणून सांगलें तेणें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून सांगलां. हय, सांगलां. म्हणलां. जाल्यार आमी तेजेर आमचे भितर डिस्कशन जातलें आनी मागीर तेजेर हें करतले आमी. आतां सद्या इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आनी हांव म्हणटा, एक कॉन्स्पिरसी आसपाक शकता ही. हांव तुमच्या माध्यमाच्यान आमचे जे ऑथॉरिटी आसा तांकां मागणी करता की एक कॉन्स्पिरसी आसपाक शकता आमचें नांव घाण करपा लागून, कित्याक ही 4 वर्सां जालीं, आयज आमचे भुरगे सामके हितूनच्यान काम करता, जिवा जिवा जिवाची पर्वा करनासतना काम करता. आनी थंयच्यान जर ही कॉन्स्पिरसी कसली जर आसली, जर जर हें आमचें मुद्दम नांव पिड्ड्यार करपा लागून जर ते फुडें सरले जाल्यार तेजे ते वाटेच्यान इन्वेस्टिगेट जावचें. आनी एक तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मुद्दम एक नोट करूंक शकता, कालचो व्हिडियो म्हाका दिसता रातचो केन्ना तरी आसतलो तो, सारकें रातचो काळखान आशिल्लो व्हिडियो. आनी जर हो रातचो व्हिडिओ, सद्याक आमी कर्फ्यू लागला म्हणटा, गोंयांत कर्फ्यू लागला म्हणटा, तो क्लियरली सांगतालो थंय आपूण पिल्लो आसा म्हणून, स्वताच्या तोंडान सांगतालो तो. मागीर मेडिकल जालो जाल्यार आमकां खबर ना फुडें मेडिकल कितें कितें जालां तेजें. जर रातचो कर्फ्यू आसलो जाल्यार ताका सोरो खंयच्यान मेळ्ळो, हे विचार करपा सारकी गोश्ट आसा. कित्याक आयज जिवा वांगडा खेळपाची आनी जिवाक हें करपाची तुमी एक हें आसा. एक्शन घेतला तेजेर? आमी एक्शन घेतला म्हणल्यार आमी आतां क्लियरली सांगला, हेजेर फुल्ली आमचो भितर इनवॉल्व कांयच ना म्हणून भितर. आनी जर तो आमचो जो भुरगो आसलो जाल्यार आमी व्हडले व्हडले जर तेंचो म्हणल्यार परत हांव मेन्शन करता, आमी 10-10 15-15 हजार आमचे मिटिंगेक गर्दी आसताली. त्या मिटिंगेक आमी वयर रावन सांगताले की आमचो खंयचोय भुरगो वायलंट वेन जर काम करता जाल्यार तेजेर स्ट्रीक एक्शन जावची आनी ताका आमी केन्नाच तेजे सपोर्ट करचे ना म्हणून. सो हो भुरगो तुमकां केन्नाच तुमच्या आरजी ग्रुपाक मेळना? ना, हो भुरगो आमचे केन्नाच आरजी ग्रुपाक मेळना, जावं खंयच आमच्या हितून इनवॉल्व ना. जो रजिस्टर ग्रूप आसा जावं कित्यानूच खंयच इनवॉल्व ना तो. आनी आमी ताका केन्ना वळखय ना, तेजें नांवूय नको. आमी काल काल जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जाले ते लागून मुद्दम हांगा येयले, जेणे करून ते क्लॅरिफाय जावचें. फाल्यां सकाळीं आयज आमच्यो आवय बापूय आसा, ज्यो भुरग्यांच्यो आवय बापूय आसा, ते आपल्या भुरग्याक मुद्दम हे रेवोल्युशनान वचा म्हणून सांगता. हें खंय तरी आयज असले असले हितूनच्यान फाटीं हें जावपाक शकता, म्हणल्यार तांकां एक प्रेशर येवपाक शकता तेंचेर. ते लागून मुद्दम तुमकां आपोवन आमी हे क्लॅरिफाय केल्लें आसा. तुमी तेजेर म्हाका सांग. एफआयआर घालतले, एफआयआर कडेन घालतले? आतां ऑलरेडी एफआयआर जाल्ली सद्या लॉकअपान आसा. कडेन आतां म्हाका सांग, अशें इन्सिडेंट जावपाक लागले की आरजीचें नांव घेता म्हणून. सो ते आतां सगळे एवोर्ड नाव ते स्टॉप जातले, तुमी कितें कितें करतले आतां? समज भुरगे तुमचे नांव ते फॉर एक्झाम्पल. फॉर एक्झाम्पल, आतां आयज जालें. हो आतां परवा आमी सोमते इमिजिएटली, हय. हो तुमचो न्ही, आतां कदाचित आनी खंय अशें इन्सिडंट जालो हांव गोंया भितर? हे हे हांव ठामपणे, म्हणल्यार ऑन रिकॉर्ड आसा तुमी सगळे. आमचे भुरगे केन्नाच, म्हणल्यार केन्नाच, जे एक्टीव, एक्टीव, पळय हांव परत रिपीट करता, एक्टीव भुरगे, एक्टिवली जे काम करतात, जे आमचे आतां आतां फाटल्यान दिसता जावं आनी खंय खंय तुमी पळयता आसतले, सगळे पीएचसीनी वचून तुमी चॅक करपाक शकता, वयर हितून चॅक करपाक शकता, भुरगे कशे मरोन काम करते. आमचे हेवूय व्हायरल जाता, ते पळोवपाक शकता तुमी. जर आमचो एक्टीव भुरगो केन्नाय जर तो दिसलो जाल्यार ताका आमी डायरेक्ट काडून उडयता, तें जालें. पूण अजून पर्यंत एकूय असो इन्सिडंट ना जो एक्टीव भुरगो आमचो असले वायलंट हितून इनवॉल्व आसतलो आनी नांव बदनाम करपाचें कारण कितें आसा? कितेंय आसपाक शकता, पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसपाक शकता. तेजेर आमी कांय उलोवपाक शकना, कित्याक इन्वेस्टिगेशन ऑलरेडी चालू आसा आनी तें पोलिसांनी पळोवन घेतलें. पूण एक तुमच्या माध्यमांतल्यान मागणी करपाक सोदता की जशें म्हणलें तशें तितूनच्यानूय जर आसा जाल्यार खंय तरी कॉन्स्पिरसी, कॉन्स्पिरसी आसा जाल्यार खंय हें करपाक शकता. फॉरगेट अबाउट आरजी, आमच्या आरजी सायडीन दवर. एक भुरग्यान ह्या पद्दतीन एक सामान्य वर्करान मारलो, ही सगळी गजाल आरजी कशी घेता? ताका आमी सामकें कंडेम करता, कित्याक आमी वायलंटान खंयच हें करना. आमी पेपर पेन घेवन आमच्या अस्तित्वा लागून, आमच्या मदर लँडा लागून वावरता आनी ते अगेन एंड अगेन, म्हणजे टायम येयला तसो तसो आमी प्रूव केल्लें आसा. अजून पर्यंत येदें व्हडलें ऑर्गनायझेशन आमी 3 मार्च 2017 जें चालू केल्लें, तें आज पर्यंत नॉन वायलंट वेन वयता. नॉन वायलंट वेन आमकां सक्सेसूय मेळटा आनी तितून आमी बिलीव करता. आयज इव्हेंट चालू आसा, कामगार मेळपाक कठीण आसा, गटारां उसोवपाचें आहा, बाकीचीं कामां आसा. तर तुमी आरजी सदांच बोवाळ मारता की बाकीच्या लोकांक कामां दिसता. सो आयज तुमचें कितें आहा? बरो केलो क्वेश्चन तुवें, बेस्ट केलो, खूब आवडलो म्हाका क्वेश्चन. तुवें जर आमकां सारकें फॉलो केल्लें आसा जाल्यार एक आमी प्रेस घेतलेली आनी तशेंच आमी जो लेबर आसा, लेबर तेजेरूय आमी एक जसो पोगो बील आमी तयार करून ड्राफ्ट करून दिल्लो, तसो गव्हर्मेंटाक आमी दिल्लो आसा. लेबरांचे कशें हें करप, तेंचे केअर कशें घेवप, तेंचे लागून कशें हें करप, आमी तेजेर उलयता. आमी रिफॉर्माचेर उलयता. ते आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन दिल्ले आसा. आमी केन्नाच म्हणना लेबराचे अगेन्स्ट आमी जावं. आमी फक्त प्रत्येक वेळा, कितके वेळा तुमकां आमी इन्सिडंटली मेळ्ळा आसतलो की आमी जे अगेन्स्ट आसा ते फक्त इलिगलिटी आसा तेजेर अगेन्स्ट आसा. इलिगल जर तो वोट बँक तयार करता जाल्यार तेजेर आमी अगेन्स्ट आसा. इलिगल जर तेंच्यांनी व्हडले व्हडले बस्ती आमच्यो घेतलेल्यो आसा जाल्यार तेजेर आमी अगेन्स्ट आसा आनी हें प्रत्येक वेळा आमी सांगता. खूब आवडलो क्वेश्चन. Okay, thank you. देव बरें करूं. हॅलो.